महाराष्ट्रांतल्यान सातोशा ह्या वाठारांतल्यान गोंयांत येवपी चंद्रकांत नागवेकर हांकां उगव्या रेल्वे पुलाचेर 2 दिसां पयलीं रेल्वेचो धक्को बशिल्ल्यान जाग्यारूच मरण आयलें. ह्या रेल्वे ट्रका वयल्यान दर दिसा महाराष्ट्रांतल्यान सातोशे सातार्डा ह्या वाठारांतले लोक कामा खातीर तशेंच विद्यार्थी शिक्षणा खातीर गोंयांत येतात वा बांद्या वयतात. तेन्ना लोक ह्या रेल्वे पुलाच्या ट्रॅकाचो वापर करतात. ह्या वाठारांत लोकांक यो वच करपाक एक उड्डाण पूल बांदून दिवचो अशी मागणी थळावे लोक करतात.